तर तुम्ही आज बीजेपीच्या ऑफिसान एक मीटिंग अटेंड केल्या, सो किती अपडेट जावना मिटिंगाचे? आता देशाचे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्रभाई मोदी हांचेर एक पुस्तक बरयल्लें आहा आर बालासुब्रमण्यम ह्या लेखकान, आनी त्या पुस्तकाचे प्रसारण जाल्लें आसा। आनी जो भाग सेवा पखवाडो म्हणून आमी 15 दीस त्यांच्या वाडदिवसा निमित्त मनयता, म्हणजे 17 सप्टेंबराक हो सुरू जाल्लो आहा सेवा पखवाडो आनी 2 ऑक्टोबर पर्यंत चलतलो। आनी ह्या पुस्तकाचे प्रसारण जे जाल्लें आनी त्या संदर्भान गोंयान हे जो पुस्तक आसा म्हणजे सगळ्यांचे वितरण करपाक लागून आनी तेजे सारांश सांगपाक लागून आयज भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान प्रमुख कार्यालयान आयज ही बैठक जाल्ली। आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचे गोविंद पर्वतकर हे प्रमुख अशे आसले आनी तेज्या बरोबर आमी 2 कीनोट स्पीकर ज्या ह्या पुस्तकाच्या सारांश आहा तो आमच्या कार्यकर्त्यां पर्यंत पावोवपाचो अशे हे 2 कीनोट स्पीकर डॉक्टर पद्मजा कामत आनी मनोज हलनकर अशे 2 जाण कीनोट स्पीकर आसलेले। तेंच्यांनी पूर्ण हो विशय जो आसा तो आमच्या कार्यकर्त्यांक समजावन सांगलो ह्या बुकान कितें बरयल्लें आसा। तर ह्या बुकाचो सारांश असो आहा की जी व्यक्ती ज्यांच्यानी एक आमच्या देशाचे नेतृत्व करता आसतना महान अशें पद स्विकारलें आनी आयज यशस्वी रित्या ह्या देशाचें नेतृत्व करता अशा व्यक्तीचे आधारीत हो बूक बरयल्लो आसा। त्या व्यक्तीचे पूर्णता जे सहकार्य मेळोन ह्या आमच्या देशाच्या नागरिकांचे जे सहकार्य मेळोन आयज देशाचो कसो विकास चल्लेलो आसा आनी तेंच्यांनी आपल्या ह्या नेतृत्वान ह्या देशाक कसो फुडें घेवपाचो आहा हेजे सगळे माहिती ह्या बुकान बरयल्लें आहा। प्रत्येक नागरिकान देशाच्या हे बूक वाचचें अशें हांवें आवाहन केल्लें आसा। आनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी तर प्रामुख्याने आपूण जे नेतृत्व करता एक लोकनेता जर जावपाचो आसा जाल्यार हे अवश्य हे बूक वाचचें जेणे करून त्या व्यक्तीक आपूण कसो जावचो आनी महान नेते जे कशे आसता हेजे एक सारांश ह्या पुस्तकान कळटा। म्हणून ह्या पुस्तकाचे आयज माहिती दिवपाक लागून ह्या आमच्या कार्यकर्त्यांक हे हो कार्यक्रम दवरलेलो त्या संदर्भान हो कार्यक्रम। सर आनीक म्हणल्यार बीजेपीची जी सदस्यता अभियान चालू आहा आनी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें अपडेट आहा? आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आतां पर्यंत 4,500 अशे मेंबर जाल्ले आसा आनी ही मोहीम अजून चालू आसा। आमचे कार्यकर्ते घरोघरी वचप हो कार्यक्रम म्हणजे सदस्यता मोहीम जी आसा जसो वेळ मेळटा तसो ते कार्य करीत आसा।